मागता सगळ्या पंगडा लागीं तांच्यांनी कोंकणी पॉप ह्या सर्तीचे ट्रॅक्स जे आसा ते रिसेप्शन कावंटराचेर हाडून दिवचे. कोंकणी पॉप ह्या सर्तीचे जे ट्रॅक्स आसात ते रिसेप्शन कावंटराचेर व्हरून दिवचे. आमची गोयची संस्कृत आहे सदांच पुरमायन वाढेता आमकां ती कोंकणी माय आमी ही जपूक जाय आमची गोयची संस्कृत आहे सदांच पुरमायन वाढेता आमकां ती कोंकणी माय ध्यास आमचो कोंकणी श्वास आमचो कोंकणी ध्यास आमचो कोंकणी श्वास आमचो कोंकणी दर वर्सा गोंयकार कोंकणी मायेचो तोल घेवपाक येता खारा
महोत्सव युवा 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 महोत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा युवा महोत्सव कर्नाटकांचा हा उत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा गोवा युवा महोत्सव कर्नाटकांचा हा उत्सव अस्मितायेचो उत्सव गोंयकारपणाचो हो उत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सव ध्यासामचा कोकणी ध्यासामचा श्वासामचा कोकणी दरवर्सा गोंयकार कोकणी मायेचो कौल घेवपाक येता खास हो गोवा युवा महोत्सव युवा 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 महोत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा पगडाच्या युवा सगळ्या युवा मुखेल्या लागी मागता तांच्यांनी रिसेप्शन काउंटराच्या समोर ऋषिकेश कदम आणि उल्हास गावकर आसा तांकां बेगिनातल्या बेगीन वचून मेळचे गोवा युवा महोत्सव गोवा गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा गोवा युवा महोत्सव कर्नाटकांचो हो उत्सव अस्मितायेचो उत्सव गोंयकारपणाचो हो उत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा गोवा युवा महोत्सव कर्नाटकांचो हो उत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा गोवा युवा महोत्सव अस्मितायेचो उत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सव
आम्ही ही जपूक जाय आमची गोयची संस्कृताय सदांच पुरबायन वाडयता आमकां ती कोंकणी माय आम्ही ही जपूक जाय आमची गोयची संस्कृताय सदांच पुरबायन वाडयता आमकां ती कोंकणी माय ध्यास आमचो कोंकणी श्वास आमचो कोंकणी ध्यास आमचो कोंकणी श्वास आमचो कोंकणी दर वर्सा गोंयकार कोंकणी मायेचो कौल घेवपाक येता खास हो गोवा युवा महोत्सव युवा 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 महोत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा युवा महोत्सव तरणाट्यांचो हो उत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा गोवा युवा महोत्सव तरणाट्यांचो हो उत्सव अस्मितायेचो उत्सव गोंयकारपणा फास्की ही सर्त आमी फोयरान स्टार्ट करतात. हॅलो चेक जितले आमचे मानेस्त रिसेप्शन काउंटरा लागीं उबे आसा तांच्या लागीं मागता तांच्यांनी माटवान बसका घेवची. रिसेप्शन काउंटरा लागीं जितले जाण आसा तांच्या लागीं मागता तांच्यांनी आपली बसका घेवची. हॅलो चेक मागता दरवट्यार जे कोण उबे आसात ताणें मातशें कुशीक सरचें. येवकार अध्यक्ष हांगा माटवान भितर सरतात. उपकार करून जे पंगड तशेंच हेर जे दरवट्यार उबे आसात तांच्यांनी मातशें कुशीक रावचें वा सभाघरांत बसका घेवची. कांय खिणा भितर आमी ह्या उक्तावण सुवाळ्याक हांगा सुरवात करता. गोवा युवा महोत्सवाचे येवकार अध्यक्ष भौमानेस्त चंद्रकांत बाब शेटये हांगा पाविल्ले आसात. तांकां हांव येवकार भेटयता. मागता सगळ्यां लागीं परत एकदां सभाघरांत बसका घेवची. कोंकणी ध्यास आमचो कोंकणी श्वास आमचो कोंकणी दर वर्सा गोंयकार कोंकणी मायेचो कौल घेवपाक येता खास हो गोवा युवा महोत्सव युवा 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 महोत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा युवा महोत्सव तरणाट्यांचो हो उत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा गोवा युवा महोत्सव तरणाट्यांचो हो उत्सव अस्मितायेचो उत्सव गोंयकारपणाचो हो उत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सवाचे येवकार अध्यक्ष भौमानेस्त डॉक्टर चंद्रकांत बाब शेटये हांगा माटवान पाविल्ले आसात. जोरान ताळयो मारून तांकां आमी येवकार दिवया गोवा 26व्या गोवा युवा महोत्सवाक. गोवा युवा महोत्सवाची मशाल घेवन 26व्या गोवा युवा महोत्सवाक येवकार अध्यक्ष डॉक्टर चंद्रकांत बाब शेटये हांगा पावतात. गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा गोवा युवा महोत्सव अस्मितायेचो उत्सव गोवा युवा महोत्सव 26व्या गोवा युवा महोत्सवाचे
मानाचे सोयरे मै मतदार संघाचे मतदार आमदार भोमानिस्त प्रवीण शेट माटवात पाविल्ले आसा. ताळयांच्या गडगडाटान आम्ही मानाच्या सोयऱ्यांक हांगा येवकार दिवया. नेटान ताळयो जावनी. आम्ही ही जपूक जाय आमची गोंयची संस्कृताय सदांच पुरबायन वाडयता आमकां ती कोंकणी माय. आम्ही ही जपूक जाय आमची गोंयची संस्कृताय सदांच पुरबायन वाडयता आमकां ती कोंकणी माय. ध्यास आमचो कोंकणी श्वास आमचो कोंकणी ध्यास आमचो कोंकणी श्वास आमचो कोंकणी दर वर्सा गोंय 2019 वर्सा मडगांवां गोवा युवा महोत्सव 25वा गोवा युवा महोत्सव जाल्लो. त्या युवा महोत्सवाचो जैतिवंत पंगड काटमका दादा फोणे हांगा पाविल्लो आसा. आनी गोवा युवा महोत्सवाची जो युवा महोत्सवाचो जो घोळटो करंड आसा तो हांगा माटवान पाविल्लो आसा. तांकां आमी येवकार दिवया. श्री कटमगा दादा पंगड फोणे 25व्या गोवा युवा महोत्सवाचे जैतिवंत पंगड कटमगा दादा हांगा पाविल्ले आसात. तांकां हांव येवकार भेटयता. गोवा युवा महोत्सव तरणाट्यांचो हो उत्सव अस्मितायेचो उत्सव गोंयकारपणाचो हो उत्सव गोवा युवा महोत्सव गोवा युवा महोत्सव. म्हाका दिसता नेटान ताळयो जावपाक जाय ह्या पंगडा खातीर. जैतिवंत पंगड घोळटो करंडक हांगा माचयेर दवरता तांचो भोवमान आनी अभिमान. हो घोळटो करंड सगळ्या सर्तकांक उर्बा वाडयता सर्तकांची उर्बा वाडयता. पळया अंदू वर्साचो 26वा गोवा युवा महोत्सवाचो घोळटो करंड कोण व्हरता तो. श्री कटमगा दादा महाराज की जय महाराज की महाराज की. देव बरें करूं. नमस्कार नमस्कार. थळाव्या देवदेवताक नमन करता. जाणे रगत आटोवन कोंकणी तिगयली आपल्या अस्तित्वाचे झूज लढयलें. आपलो स्वाभिमान अभिमान जागयलो अशा म्हालगड्याक वंदन करता. आनी शणैगण बाबांच्या पुण्यभुयेंत युवा महोत्सवाची खुटी मारून मोठी जोडिल्ल्या ह्या वाठारांत तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. तरणाट्यांचा उत्सव युवा महोत्सव अशें म्हणत 25 वर्सां युवा महोत्सवाचो माटोव घातलो. पूण 2019 वर्सा कोविड महामारीक लागून हो युवा महोत्सव बंद जालो. पूण मनोहराय म्हणटात येवनी हुंवार येवनी मोडा काटे खुटे वचूनी हुबून मोडचें आसा मोडटलें झडचें आसा झडटलें पोल पुके पोके हुबतलें उरतलें तें रंग घेवन सगळी भूंय भरतलें. आमचो स्वाभिमान आनी अभिमान उरलो म्हणूनच परत एकदां युवा महोत्सव फुल्लो. कलाकारांच्या जैताचो महाउत्सव लोककलेचो मान देखुया रस्तो नाट्याचो जागर गाजोवया. रिला वरवीं गोंय भोवुया नाचांतल्यान कोंकणी गितां ओठार हाडुया. गोंयच्या कोंकणी मनशाक जागोया नीज गोंयकाराची वळख घडोवया. गोंयचे दायज माचयेर गाजोया मनोहर बाब बाकी बाप लेखणींतल्यान अणभवया. हो उत्सव परंपरेचो संस्कृतायेचो कोंकणी मनशाचो आमच्यांतल्या सुप्त गुणांचो एका कलाकाराचो कलाकाराक घडोवपाचो आमच्या अस्तित्वाचो नव्या पिळगेचो गोंयच्या भोवमानाचो गोंयच्या अस्मितायेचो कोंकणी भाशेच्या जैताचो संघर्षाचो कोंकणी मोग्यांचो हो उत्सव शणै गोंयबाबाचो. हो उत्सव तरणाट्यांचो युवा महोत्सव. सगळ्यांक मागणें आसा उपकार करून जे पंगड भायर उबे आसात तांचे कडेन उक्तावण सुवाळ्याक आमी सुरवात केल्या म्हणटकच तुमी सभाघरांत बसका घेवची. तशेंच धोल ताशाक मातसो थोड्या वेळा खातीर विसव दिवचो. आमकां पुराय दीस आसा फाल्यांचो दीस आसा. धोल ताशे वाजोवया गाजोवया हो माटो. फुडें वता तर कोंकणी भाशा मंडळ गोंय युवा जैतिवंत दिवचल आनी नारायण झांटे वाणिज्य महाविद्यालय सरवण दिवचल घडोवन हाडटात 26वो तरणाट्यांचा उत्सव गोवा युवा महोत्सव.
आम्ही मानेस्तांक ह्या खिणार मोवाळ गीतांतल्यान तांकां येवकार दिवया. ह्या पदाचे मूळ गायक आसा ओमकार च्यारी, गीत सहाय्यक प्राध्यापक श्री प्रकाश देसाई, श्री उपेंद्र साळगांवकर हांणी रचिल्ले हे गीत. संगीत वेवस्था मेदज धेंपो आणि उपेंद्र साळगांवकर तशेंच प्रशांत डिक्रूज हांणी केल्ले ट्रॅक्स मिक्स. चला तर ताळयांच्या गडगडाटान येवकार दिवया आमच्या येवकार गीताक सादर करपी भोमानिस्त ओमकार च्यारी. घेऊन सपूत संस्कृतायेचो गोंय भुंयेच्या अस्मितायेचो. घेऊन सपूत संस्कृतायेचो गोंय भुंयेच्या अस्मितायेचो. पेटोवन वात एकचाराची जैतिवंत करुया सुवाळो. मनोया कोंकणी युवा महोत्सव. मनोया कोंकणी युवा महोत्सव. सुलूस दाखोया मनीसपणाची, मेकळ्या मनाची, खुशालकायेची. सुलूस दाखोया मनीसपणाची, मेकळ्या मनाची, खुशालकायेची. घेऊन साथ जाणट्या नेणट्यांची जागोया हो आमचो सुवाळो. घेऊन साथ जाणट्या नेणट्यांची जागोया हो आमचो सुवाळो. मनोया कोंकणी युवा महोत्सव. मनोया कोंकणी युवा महोत्सव. दिवून साथ खऱ्यापणाची ओठार उतरा माये मोगाची. दिवून साथ खऱ्यापणाची ओठार उतरा माये मोगाची. घेऊन घुडी पुण्यात्माची जैतिवंत करुया हो सुवाळो. मनोया कोंकणी युवा महोत्सव. मनोया कोंकणी युवा महोत्सव. मनोया कोंकणी युवा महोत्सव. खूप सुंदर नेटान ताळयो जावनी. वाशिलो बाब ओमकार च्यारी जाणें आमकां येवकार गीत गावन हांगा येवकार दिलो. सगळ्या माटवाक येवकार दिलो. कार्यावळीक आमी मुखार वतात. 26व्या गोवा युवा महोत्सवाच्या सर्गेस्त नित्यानंद नायक माचेर घडून येवपी उक्तावण सुवाळ्याक आमचे मदीं मानाचे सोयरे आसात. मये मतदारसंघाचे आमदार भौमानिस्त प्रेमेंद्र शेट, गोवा युवा महोत्सवाचे येवकाराध्यक्ष तशेंच दिवचलचे आमदार भौमानिस्त चंद्रकांत शेटये, कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष भौमानिस्त रत्नमाला दिवकार, गोवा युवा महोत्सवाचे कार्याध्यक्ष भौमानिस्त कलानंद बाब बांबोळकार, नारायण साठे महाविद्यालयाचे प्राचार्य भौमानिस्त राजेंद्र कुमार जुवेकार, कोंकणी भाशा मंडळाचे उपाध्यक्ष भौमानिस्त रुपेश ठाणेकार, कोंकणी भाशा मंडळाचे सचिव भौमानिस्त मंगलदास भट,
युवा जैतवंत ह्या पंगडाचे अध्यक्ष डॉक्टर मानसी पावसकार, गोवा युवा महोत्सवाचे मुखेल संयोजक तन्वी पळ मागता मानेस्ता लागीं मानान हांगा माचयेर येवचें. जोरान ताळयो मारून मानेस्तांक येवकार दिवचो. गोवा युवा महोत्सव, गोवा गोवा युवा महोत्सव, गोवा युवा महोत्सव, गोवा युवा महोत्सव. तशेंच हांव मागता आदले कार्याध्यक्ष भौमानिस्त वल्लभ बर्वे हांच्यांनी 26व्या गोवा युवा महोत्सवाचे कार्याध्यक्ष भौमानिस्त कलानंद बांबोळकार हाका मानान माचयेर हाडचे. भौमानिस्त कलानंद बांबोळकार 26व्या गोवा युवा महोत्सवाचे कार्याध्यक्ष. आणि कार्याध्यक्ष हाडपाची एक नवी पद्धत मागता सगळ्या लागीं कार्याध्यक्षाक येवकार दिवया. 25व्या गोवा युवा महोत्सवाचो कार्याध्यक्ष वल्लभ बर्वे हांचे कडेन मागता 26व्या गोवा युवा महोत्सवाचो कार्याध्यक्ष कलानंद बांबोळकार हांकां मानान माचयेर हाडचे. ताळयांचो पावस रकत रावनी नेटान ताळयो जावनी आमी माचयेर येवकारतात भौमानिस्त कलानंद बांबोळकार. ढोल ताशे वाजयात आणि गोवा युवा महोत्सवाच्या कार्याध्यक्षाक येवकार दियात. कार्याध्यक्षाक हाडपाची ही आगळी वेगळी पद्धत असो घोड्यार बसून हाडटात बाब कलानंद बांबोळकार हांगा 26व्या गोवा युवा महोत्सवाचो कार्याध्यक्ष. येवकार कलानंद बांबोळकार तुमकां येवकार. सगळ्या मानेस्तांक माचयेर येवकार भेटयता. फुडले सुवातेर 26व्या गोवा युवा महोत्सवाच्या येवकार अध्यक्ष भौमानिस्त चंद्रकांत बाब शेट्टी हांचे कडेन मागता ह्या वेळार येवकाराचें उलोवप करचें. सव्वीसावा गोवा युवा महोत्सव येवकार अध्यक्ष ह्या नात्यान हांव तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. आजच्या उद्घाटनाक म्हज्या बरोबर आसात मानाचे सोयरे मये मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेंद्र शेट, कोंकणी भाषा मंडळाचे अध्यक्ष सौभाग्यवती भौमानिस्त रत्नमाला दिवकर, कार्याध्यक्ष भौमानिस्त कलानंद बांबोळकर, नारायण झाटे कॉलेजीचे प्राचार्य राजेंद्र कुमार जुवेकर, युवा जैतवंताचे अध्यक्ष डॉक्टर मानसी पावसकर, मुखेल संयोजक भौमानिस्त तन्वी पळ, बाकीचे सगळे मान्यवर जे स्टेजीर आसात, सगळे तरणाटे जे मुद्दाम म्हणून युवा महोत्सवाक आयल्यात 2 दिसाच्या, जाका ते आपली सगळी कला दाखयतले. आमची मिडिया जी सदांच बिचोलची मिडिया जी असता ती सदांच आमच्या बरोबर